नमस्कार. आयज हांव बायटवाड्यार आसा आनी हांगासर आमच्या हॉट मिक्साचे आयज आमच्या इनॉग्रेशन आयज आमी केल्लें आसा आनी हांगासर त्या इनॉग्रेशनाक आमच्या कोरगांव गांवचे सरपंच, डेप्युटी सरपंच तशेंच आमचे झॅडपी म्हणजे गांवचे भाव आनी भयणां आयज जी कामां आसा ती ऑलरेडी हांवें तांकां आश्वासन दिल्लें, पूण आश्वासन हांवें फोटींग दिवन आहलें. तांकां हांवें खरें खरें सांगलेलें की तुमची कामां करून दितलो. जेन्ना आयज हांवें कोरगांव जेन्ना सगळ्या लोकांची हांवें मिटींग घेतलेली, लोकसभा सगळ्यां कडेन हांवें हें केल्लें, तेन्ना त्या टायमार खुबशे जाणांचे रोडाचे प्रॉब्लम आसले. बाकी सगळ्यांक ते टायमार सांगलेलें की ते रोड हे तुमचे सगळ्यांचे हॉट मिक्स जातले एज फास्ट. कारण आयज पयलें काम हांगासर करून दिता जे आयज तांकां आश्वासन दिल्लें तें आतां रोखडेंच आनीक दुसरें एक हॉट मिक्स तेंचे जातले. अशें करून सगळे कोरगांवचे रोड आहा पळय ते हॉट मिक्स घेतलो जाता इतले फास्ट. आनी बाकीचे तेंचे लायटीचे प्रॉब्लम ऑलरेडी सॉल्व जाल्ले आसा, तशेंच तेंचे उदकाचे प्रॉब्लम हे सॉल्व जाल्ले आसा. तशी खुबशीं कामां आसा, कामां म्हाजी आतां चालीक लागलेली आसा आनी आमकां बऱ्यान बरो सपोर्ट हो डायनॅमीक CM हो दिता. असोच तेणी सपोर्टूय दिवचो. तेजे फुडें जे पळय आयज कामां कोरगांवान चलता ताका लागून जी पळय आयज गोवोरमेंटाची कामां चलता ते आमकां बरो सपोर्ट आहा गोवोरमेंटाचो, म्हणून आयज इतलीं कामां जाता. ताका लागून अशेंच सगळ्यांनी बरें रावचें एक साथ आनी आपल्या गांवांत सगळें डेवलप करून घेवचें. आनी म्हाजो सपोर्ट तुमकां सदांच आसतलो हें सांगून म्हाजी दोन उतरां हांगा सोंपता. आयज आमी आयज बायटवाडा हितून हॉट मिक्स रोडाचे इनॉग्रेशन आहा आनी आमच्या मदीं आमचे लाडके आमदार प्रवीण भाई आर्लेकर, तशेंच ZP राधिका पालयेकर आनी सगळे आमचे पंच वांगडी, डेप्युटी सरपंच आमच्या बरोबर आहा. आयज खूब बरें दिसता की पंचानच सांगलें की 15 वर्सां हे रोड जावपूच ना म्हणून. सो 15 वर्सान आयज खंय रोड जाला, पूण आमदारान आमकां सांगलेलें आश्वासन दिलें की तुमची कामां सगळीं जातली म्हणून, आनी त्या आश्वासनाचेर सगळीं कामां चालू आहा. आनी फाटल्या म्हाका दिसता विकानूच येवन आमदार कोरगांवान गेलो की येता ते 25 तारीख मेरेन कोरगांवांतली तुमची हॉट मिक्सची कामां चालू आहा ती सगळी कंप्लीट जातली. आनी हे सगळे श्रेय म्हणटा ते आमी आमदाराक दिता की आमदाराक आमी एक कॉल केलो जाल्यार तो आमदार सांगता तुमचें काम जातलें, तुमी टेन्शन घेवं नाका, बेश्टें वायब्रेट जावं नाका. हे आमकां आमदार एक आश्वासन दिता. तशें आमी आमदाराकय सांगता तुमी टेन्शन घेवं नाका, जे 2027 ह्यो विजय तुमचो आहा निश्चितूच, की आमी तुमच्या बरोबर आहा. आमी आहा थंय विजय आहा ह्यो आमकां खबर आहा. सो आमी तुमच्या बरोबर आहा. कोणूय कितके नाचो खंय आतां येतले अळमी येतले, खंयचे कबूतर येतले, कावळे येतले, चालूच आसतले, पूण आमी तुमच्या बरोबर आहा. विजय हो तुमचो निश्चित आहा. सो कांयच हें करपाची ना. आनी आमचे हे रस्ते आहा ते बरे सगळे सुळसुळीत जावनी इतकेच आमी मागता देवा कडेन. आनी धन्यवाद. आयज कोरगांव बायटवाडा हांगासर ह्या रोडाच्या हॉट मिक्सीच्या वांगडा आमच्या बरोबर ह्या कार्यक्रमाक आसात आमच्या पेडणेचे आमदार प्रवीण भाई आर्लेकर, तसेच आमचे सरपंच देविदास नागवेकर, आमचे डेप्युटी सरपंच दिवाकर जाधव, तसेच आमचे बाकीचे सगळे पंच सदस्य, आमचे AEG कॉन्ट्रॅक्टर, तसेच हांगा जमलेले सगळे आमचे भायरांतले ग्रामस्थ आणि आमचे पत्रकार बंधू सगळ्यांकडे नमस्कार करता. आयज आमच्या कोरगांवचो जो मेन इशू आसलो तो रोडाचो. आणि भाई गेल्या विकानूच म्हाका दिसता येवन गेले हांगासर कोरगांवां आनी लोकांक आश्वासन दिल्या प्रमाणे तेंच्यांनी ते आयज करूनय दाखयलेलें आसा. आनी खंय तरी आनीक सुद्दां आमची डेवलॉपमेंटाची जर कामां आसा उरलेली बीन जाल्यार ती सुद्दां भाई निश्चितच ह्या वर्सा भितर आतां करून दाखयतले. आनी ह्या रोडाचो इशूक लागून खुबशे जाणांचे एक्सिडंट जाल्ले, खूब जाणांक सफर करचे पडटाले, त्रास जाताले भोंवताना, जावं कामाक वयतना, भुरग्यांक स्कुलाक वयतना. तो खंय तरी आयज सॉल्व जाल्लो आसा. आनी सगळ्यान मेन म्हटल्यार एक आमदार, त्या गांवची पंचायत, तशेंच त्या गांवचे सगळे ग्रामस्थ, परत जे डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफिसर जे आमकां हायर करतात त्या खातीर काम करपा खातीर, ते सगळे
जोपर्यंत एकठ्या येऊन काम करिना तोपर्यंत खंयचेच काम म्हाका सक्सेसफूल जायना. आनी जशें आमच्या कल्पितान सांगलेलें आसा की आमचे AJ आमचे खूब सपोर्टीव आसा, तेंच्यांनी खूब कॉपरेशन केल्लेलें आसा ह्या रोडाक लागून. तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टर तांकां सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. तशेंच आमच्या प्रवीण भाईक सुद्दां हांव थँक्यू म्हणटा. आनी अशेंच तेंच्यांनी ही जी डेव्हलपमेंटाची कामां आसा ती अशीच फुडें व्हरपाची इतलें सांगून हांव देव बरें करूं. सांगा पंच सांगा. नमस्कार. श्रीदेव कमलेश्वराक देवी भूमिके तसेच आमचे साकेश्वर रघुवेंद्र शेठ आणि वंशेश्वराक नमस्कार करता. आयज ह्या रस्त्याच्या इनॉग्रेशनाक उपस्थित आमचे पेडण्याचे लाडके आमदार श्री प्रवीण भाई आल्लेकर सर, तसेच आमचे ZP मेंबर सर राधिका उदय पालयेकर, तसेच आमचे गावचे सरपंच देविदास नागवेकर, माझे पंच वांगडी अनुराधा कोरगांवकर, समील बाटलेकर, लौकिक शेट्टी, उमेश चारी, तसेच आमचे आदले पंच राधिका पालयेकर, तसेच हांगासर उपस्थित असलेले सगळे ग्रामस्थ, मिडिया यांचे हांव स्वागत करता. तसेच आमचे PWDचे AE JE कॉन्ट्रॅक्टर आणि सुपरवायझर हांचे हांव सगळ्यांचे स्वागत करता. गेली 15 वर्सां जाली ह्या रस्त्याचे डांबरीकरण जावन नासलें आणि आयज आमच्या आमदाराच्या हस्ते हेचें इनॉग्रेशन जाल्लेलें. ही फायल पास जावन येयल्लेली आसा. सो हांव आमदाराक खूब खूब धन्यवाद म्हणटा. आणि तशेंच आमचे PWDचे AE गावस सर आणि JE साईश सर हांचे हांव खूब खूब थँक्यू म्हणूंक सोदता की गेली 2 म्हयने जाले प्रत्यक्षात ते स्पॉटार पर्सनली विजीट दिवन तांच्यांनी बऱ्यापैकी हे काम करून घेतलेलें आसा. लोकांची रस्त्या देगीक घरां असल्या कारणान खुबशे इशू प्रॉब्लम्स क्रिएट जाल्लेले. पूण ते पर्सनली येवन जेन्ना हांगासर प्रॉब्लम्स सॉर्ट आवट केल्ले तेंच्यांनी, रस्त्याचे ड्रेनेजीस म्हणा किंवा प्रोटेक्शन वॉली म्हणा किंवा रोड वायडनिंगाचो प्रश्न आशिल्लो खूब कडेन, सो ते प्रत्यक्ष विजीट करून लोकां कडेन उलोवन तेंच्यांनी जे खंय कामां जावची ना थंय तेंच्यांनी काम करून दिल्लेलें आसा म्हाजें. आणि तशेंच आमचे गावस सराक, साई सराक, तशेंच आमचे कॉन्ट्रॅक्टराक आणि सुपरवायझर प्रज्योत सराक हांव खऱ्यांनीच खूब थँक्यू म्हणूंक सोदता. आणि लेवल केवीचे वायरीचे इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाचें काम चालू आसल्या कारणान तेंच्यांनी खूब बरें काम आयज केल्लेलें आसा. आणि दोनूय डिपार्टमेंटां खंय तरी खूब बरें काम करता. म्हाका खंयच अशें दिसोंक ना. लोक म्हणटात की डिपार्टमेंटाच्या थ्रू बरीं कामां जायनात, पण म्हाज्या वॉर्डान तेंच्यांनी खंयच कमी करूंक ना आयज मेरेन. प्रत्यक्षात दोनूय डिपार्टमेंटां एकत्र येवन तांच्यांनी आयज जें काम घडोवन हाडलेलें आसा आणि हाचें सगळें श्रेय हांव आमदाराक दिता. कारण तांच्यांनी खंय तरी तांकां पर्सनली सांगून हे सगळें काम तांच्या हस्ते हे फुडें सरलेलें आसा. आणि कोरगांवांनूच न्हू तर फूल पेडण्यान अशी बरीचशी कामां तांची चालू आसा विकासाची, जो पेडण्यान एक सकारात्मक बदल आयज घडोवन हाडलेलो आसा तांच्यांनी. आणि हांव इतलेंच आमच्या मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंताक सांगूंक सोदता की येता त्या विधानसभेकूय आमच्या आमदाराकूच BJPची तिकेट मेळची. आणि लोकांकूय हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी परत एकदां आमच्या आमदाराक निवडून हाडचो. इतलेंच सांगून हांव 2 उतरां सोंपयतां.